बरोबर अनुभव म्हाका आयलो आनी तातूंत आतांच म्हाका मॅसेज आयिल्लो आसा. त्यामुळे काणकोणांत काणकोणकाराची अपेक्षा आशिल्ली काणकोणचो विकासा खातीर कांय नॉन पोल्युटेड अशे प्रकल्प काणकोणांत येवचे. हांव धरून आमचे मुख्यमंत्री धरून रक्षामंत्री धरून त्या सगळ्यांनीच की आमी की काणकोण हो इतलो दुर्गम भाग आसले कारणान की ताचो सुद्दां योग्य तरेन एक गोंयच्या विकासाक एक बॅलन्स जावचें. त्यासून दोन म्हत्वाच्यो गोश्टी आमी ताजे बरोबर विचार करतले की काणकोण एक शिक्षणीक हब जावचें काणकोणाच्यो किंवा त्याचबरोबर काणकोणांत आय आय टी जाता की काणकोणच्यो किंवा प्रामुख्यान पैंगीण आनी लोलयें ह्या भागांतल्यो कमलदारी आसा न्ही त्या कमलदारीच्या आस्थापनांनी कमलदारी सांबाळ दवरली आसा. आनी त्यामुळेच की ह्या अशा तरेचे मोठे प्रोजेक्ट हाडपाक सुद्दां की येवच्यो तांची कमलदारीची अपेक्षा हें आशिल्लें की आमी आमची जमनी दिवपाक तयार आसा की अशा प्रकारचे एक दोन पोलिटेक की बरे शिक्षणीक हब की बरे प्रकल्प येवचे. आनी ह्या कामाक लोलयेचे जी कमलदार आसा की ताणें आमकां सहकार्य केल्लें की लोलयेचे पंचायत की पंचायत मेंबर आसा आनी त्या वेळाचेर हो प्रस्ताव जो सरकाराक जसो जाय तसो तरेतरेची ज्यो गोश्टी ताणें दिल्ल्यो आनी त्या मुळेच हो प्रस्ताव आमकां फुडें व्हरणें शक्य जालें की त्या मुळे आयच्या कॅबिनेट मिनिस्ट्रीक ज्या कॅबिनेटाक काणकोणाची लोलयेची आय आय टी अप्रूव जाल्ली आसा की जेन्ना जेन्ना अशा तरेचे प्रकल्प येता की लोक कांय खबर नासतना सुद्दां विचार एक विचार करिनासतना विरोध करतात आनी तांचो परिणाम जो आसा मागीर विकास खंड खुंटीत जाता. त्यामुळे हांव लोलयेचे आमचे भाव आसतले किंवा काणकोणचे भाव आसतले तांकां एक अपील करपाक सोदतां हे प्रकल्प आसा अशा तरेचे नॉन पोलिटे बरे प्रकल्प जेन्ना काणकोणांत येता त्यामुळे काणकोणकरांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध करचे न्ही.